नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर. तुमच्या मुखार वाचता हांवेंच रचिल्लो लेख भुरग्याचो दीस. चाचा नेहरूचो वाडदीस. भुरग्याचो दीस, चाचा नेहरूचो वाडदीस. तांकां भुरग्यांची खूब आवड आशिल्ली. भुरगीं म्हळ्यार ते पिशे जाताले. तांचे कडेन खेळप, हांसप, काणयो सांगप, तांकां खूब चॉकलेट दिवप हें नेहरूजी करताले. भुरगीं तांकां चाचा म्हणटालीं. चलोवंक शिकलो भुरगो आनी तो धांवलो ना, हें भुरगेपण कसलें? तेन्नाच तो शिकूंक चालू करता. आमी म्हणटात, पडटलो तो, धर ताका, लागतलो ताका. इतलेंय भुरग्यांक सांबाळप नासता. खेळटा खेळटा एकामेकाक मारिनात, हें भुरगेपण कसलें? करूंकच जाय, मस्तीपणां करूंकच जाय. शाळेंत जसो वचूंक लागलो भुरगो, चालू जातात ताचीं मस्तेपणां. कोणाच्या केंसान धरून ओडप, कोणाल्या उदकाच्यो बाटल्यो फोडप, हें करिना तें भुरगेपण कसलें? वर्गांत बसला आसतना हळूच फाटल्यांतल्यान पेपरचे गुटले मारप, विमानां करून मारप, शाय शेंवटावप, गोलाक धरप, चाळोवप हें सगळें भुरगे करतलेच. शिक्षणा बरोबर कलाकारी शिकप हेंय बीन थोडे भुरगीं करतात. थोडे भुरग्यांचे मदीं भरपूर बरे बरे कलागूण आसतात. मस्तीपणां दर एक भुरग्यां मदीं आसतना आनी ती आसूंकच जाय. थोड्याची मस्ती खूब ती करतना दिसता, तर थोडे थंडसाणेन करतात. दर एकलो कसली ना कसली मस्तीपणां करीतच आसता. हाकाच तर भुरगेपणां म्हणटात. जसो वाडटा तशी ताची मस्तीपणां, खेळप, हांसप, रडप, त्रास करप, बरें करप हें चालूच आसता. पांचवी ते धावी मेरेन तांच्या मस्तेपणांक ऊत येता आनी येवंकय जाय. हळूच चलयांच्यो वेणयो ओडिना तें भुरगेपण कसलें? चली भुरग्याक एक धपाटो चलयाचेर मारलो ना तें भुरगेपण कसलें? हायर सेकेंडरी पावलो की ताची मस्तीपणां आनीकय वेगळीं. एकामेकाच्यो खोडी काडप, हांगा थंय भोंवप, शिकप करप ना करप हें तर भुरगीं करतलींच. पिकनिको करप, सणासुदीच्या वांगडा भोंवन मजा करप, मदींच झगडप, रोखडीच एकठांय जावप हें सगळें करपाचेंच तर तांचें वय आसता. रस्त्यार पडलेलो फातर बाटली पांयांनी धुकलीत फुडें व्हरून शेंवटिना तें भुरगेपण कसलें? एकामेकाचेर चपलां मारुना तें भुरगेपण कसलें? भरपूर पावस पडटा आनी त्या पावसान भिजता, ना थंडी जावपाची भिरांत, ना आवयची भिरांत, हाकाच तर भुरगेपण म्हणटात. इश्ट इश्टीण वाटेर दिसली म्हणटकूच हळूच ताच्या फाटल्यान वचून ताचे दोळे घट्ट धरप, केन्नाय भों असो आवाज करून तांकां भिवप, हाकाच भुरगेपण म्हणटात. एकामेकाक काचपुले करप, गाल ओडप, मदींच टुकलावप हाकाय भुरगेपण म्हणटात. हें भुरगेपण करप आनी करपाकूच जाय. हें करतना तांचें भुरगेपण कोणेंच ओडून घेवचें न्हय. तांकां बिंदास करपाक दिवचें, पूण सगळीं बरीं कर्मां करपाचें ज्ञान दिवपाक विसरचें न्हय. सगळ्यांक भुरग्याक भुरग्या दिसाची हुनहुनीत परबीं. Happy Children's Day to you all my kids. देव बरें करूं.